हे आम्ही सदांच नोटीस केलां की जेन्ना भुरगीं ल्हान आसता तेन्ना आवय बापूय सदांच सपोर्टीव आसता. कितें आसूं मागीर तें नाटक आसूं किंवा डान्स आसूं किंवा गायन आसूं की चल आपणाल्या बायक व्हरुया स्टेजीर और आपणाल्या चेड्याक व्हरुया स्टेजीर उमेदीन व्हरतात. तुमी सुद्दां ल्हान आशिल्ले, आय थिंक तुमी 5th कितें तरी आशिल्ले. म्हाजेय बी तशेंच जाल्लें. म्हाकाय शाळेन आसतना खूब फुडें काडटाली आई आनी तांकां उमेद जाताली की बाय आमचें गाता, बाय आमचें डान्स करता, बाय एक्टींग करता. शेजारी तशेंच सपोर्ट करताले. पूण जशें वयान येयलें आनी वयान येयना फुडें म्हाका दिसलें की हांवें करचें नाटक, हांवें खंयसर तरी वयचें भायर, हांवें म्हाजी कला दाखोवची. त्या टायमार सगळे बॅरियर्स येयले की ना, लोक कितें म्हणटले, तूं रातचें भायर उरतलें, घरा कडेन केन्ना पावतलें, कोण तुका पावपाक येतलो, वाटेर कितें जालें जाल्यार ही सगळी चिंता जाताली. तो एक पिरियड म्हणजे अमूक एक पिरियड पर्यंत तूं कर, मागीर स्टॉप, अशें तरेचें एक हें आसलेलें. म्हाका दिसतालें की ना, म्हाका करपाक जाय. पूण एक बायल मनीस आसल्या कारणान ती इच्छा दामून दवरची पडटाली त्या टायमार सुद्दां. पण कशें तरी करून मागीर फुडें कशें तुमी हाव डिड यू फायट फॉर दॅट की तेन्ना बिकॉज तेन्नाचो वेळूय डिफरंट, काळूय डिफरंट आशिल्लो आनी तेन्ना नाटकां करप, रातचे भोंवप एस्पेशली गर्ल्सां खातीर खूब चॅलेंजींग आसतालें. हाव डिड यू ओवरकम दोज कायंड ऑफ चॅलेंजीस? तेन्ना कशें कितें केलें तुमी? स्टार्ट कशें जालें की गांवान आमच्या नाटक जातालें तेन्ना ओके आसलेलें, म्हणजे गांवान अलाव करताले, थंयच्या थंयच रिहर्सल्स, थंयच्या थंय शो जातालो, मागीर परत रोखडेच घरा पावताले. लागींच आसा देवूळ, देवळाच कडेन आमचें घर, गजांत लक्ष्मीचें देवळाच कडेन. सो सगळे गांवचे वळखीचे आसताले. आनी मेन कशें आसा, एक दादल्या मनशाची हुकूमशाही कशी आसता, मेल डॉमिनेटींग म्हणटा तशें, की बाबा ना, बायल मनशांनी भायर सरप ना रातचें, चड वेळ अशें बेगीन घरा पावपाक जाय. तेका लागूनच मे बी पयलींच्या नाटकांनी जावं आजून सुद्दां लेडीज एकूच आसता जावं दोनूच आसता, चडशे दादले आसता, जावं ते घरा कडल्यानूय दादले धाडिना म्हणूनय तें एक कारण आसूंक शकता. जावं दादल्यांक आपली कला चड दाखोवपाक जाय, म्हणजे दादल्यांनी चड आसपाक जाय, लेडीज कमी आसल्यार. आनी एक गजाल म्हणटा ती लेडीज कमी मेळटाली त्या टायमार, म्हणटकूच ती पेमेंट तांकां चड दिवचो पडटालो. सो तांकां पेमेंट चड दिवचो पडल्या कारणान मे बी ते दादले ते एकूच लेडीज पुरो, इतलेंच नाटक आसूं अशें जातालें आसतलें, अशें म्हाजें थिंकींग. एक 15-16 वर्सांचेर नाका, आमकां लोक अशें म्हणटले तशें म्हणटले, फॅमिलीचें सगळें बर्डन येवपाक लागलें. राजदीपान तेज्यान पयलीं 10वी 11वी 12वी जाली म्हाजी. 12वी शिकलें हांव आनी घरांतली आमच्या हालत तितली बरी नासली, म्हणजे फायनान्शियल आमकां सपोर्ट करपाक, म्हणजे जरी म्हाका लॉयर जावपाचें आसलें तरी तेका लागून खूब शिक्षण जाय आसलेलें. शिक्षण म्हटल्यार पयसो येयलो आनी पयसो, फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसलेल्या मनशाक तुका शिक्षण कशें घेवपाक मेळटलें. सो आमी 4 जाणां भावंडां आनी बाबा जरी म्हाजे पेटी मास्तर आसलेले, ते फ्रिडम फायटर आसलेले, सो तांकां गुडघ्यांक मातसो प्रॉब्लेम आसलो, ते काम करपाक शकनासले. सो आई खंयसर तरी अशी काम करून आमकां पळयताली. आनी सॅल्यूट टू हर, कारण 4 भुरग्यांक त्या टायमार ती एकटी काम करून 4य भुरग्यांक तिणें शिकयली, कशी जावं 12वी पर्यंत तिणें आमकां शिकयली 4य भुरग्यांक. फुडें मागीर हांवेनूच विचार केलो की हांव सदांच, आनी त्या टायमार एक अशें आसलेलें वातावरण की तूं एक 10वी केली, तुजे कडेन फुडें शिकपाक जमना, बॅग खानांक लाय, डबो घे, कोणूय कामाक वच, पॅकर म्हणून. आई कांती शेट म्हाज्या आईचें नांव, आनी खूब हार्डवर्कींग वुमन. तिका हांवें सारकी अशी पळयल्या की दादलो कशी ती झटून तिणें काम केलां आनी आमकां 4य जाणांक तिणें शिकोवपाची दवरूंक ना. दॅट इज ग्रेट थिंग. तिणें इतल्या त्रास काडून आमकां 4य जाणांक शिकयली कशी तरी करून. आनी तिका हांवें सांगलें मागीर त्या टायमार, आई आतां आसूं, म्हणजे शिक्षण आनी हांव फर्स्ट क्लास येयल्लें, 12थाक कॉमर्स केल्लें हांवें. सो तरी आसतना म्हाका फुडें वचपाक मेळना म्हणून हांवें आईक सांगलें. आई म्हटलें आसूं, हांव कामाक वयता, भावाक एकट्याकूच शिकय, आमचें बरें आसा, आमी कोणाल्या तरी घराक वयपाची न्हू, सो शिक्षण तितलें पुरो, हांव आतां कामाक वयता. हांव सो कुणें कामाक वचपाक लागलें. सो कामाक गेल्यार थंयसर हांव उलयतां, हो भाव म्हाजें पळोवन, जावं सिंगींगूय करता, आमी गजाली करीत करीत काम करतालीं न्हू, लायनीचेर एका आसत जाल्यार खंयच्याय. सो थंयसर एक सावय वेरेचोच भुरगो, सुर्यकांत नायक म्हणून, तो थंय कामाक आसतालो. तेणें म्हाका पळयलें
आनी ताका कळ्ळें की हेजे भितर कितें तरी एक्टिंगेचें आसा, पोटेन्शियल आसा. सो त्याच टायमार शांतादुर्गा स्पोर्ट्स क्लब म्हणून वेरेची एक संस्था आसलेली. तेंच्यांनी ठरयलें की एकांकिका कंपिटिशन आसलेलें ताका भाग घेवचो. आनी एक एकांकिका संजीव वेरेकर लिखीत मांड ओसाड जातना म्हणून कोंकणीन एकांकिका आसली बरयल्ली. सो तांकां ते लेडीज मेळनासलेले. सो हेणेन म्हाका पळयलें थंयसर उलयता करता तें, आनी ताका दिसलें की हांव कितें तरी करपाक शकता म्हणून. ताणें म्हाका विचारलें आनी अशें भिवूनच विचारलें की तूं करपाक शकतलें. म्हणलें म्हाका आवड आसा, पूण तुका घरा कडेन विचारचें पडटलें, आईक विचारचें पडटलें, बाबाक विचारचें पडटलें. तो बावडो येयलो आमगेर विचारपाक, पूण तो एकटो येयलो ना. ताणें कमलाक्ष खेडेकर जे डिरेक्टर आसलेले त्या टायमार तांकां घेवन येयले. आनी ते येयले आनी तेंच्यांनी आईक सांगलें की हांगाच आसतली एकांकिका आनी ताका आवड आसा न्हू, सो ते कंपिटिशनाक आनी अशें न्हू नाटक बीन व्हडलें न्हू, एक वराची एकांकिका. सो ती एकांकिका तेन्ना हांव हार्डली 16-17 वर्सांचें, आनी तो रोल आसलेलो तो म्हाका 65 इयर्स लेडी जाणटेलीचो. सो तो हांवें रोल केलो. आनी पयले फावटी केलो तेन्ना तितलो बरो जालो ना तो पळोवपाक. जेन्ना तो रायटर येयलो संजीव वेरेकर, तेन्ना ताणें सांगलें त्या रायटरान की एक 60-65 वर्साची बायल आसा, ती एक जर 16 वर्सांचें भुरगें करता जाल्यार ताणें तें कशें करपाक जाय, कशे तरेन करपाक जाय, ताका मातशी तरी धाप लागतली, ती उलयतना मातशें तरी जाणटेपण येवंक जाय, तें वॉयस मॉड्युलेशन जाय. तेन्ना म्हाका खंयसर तरी जाणवपाक लागलें की कॅरेक्टर केलें म्हणून जायना, की तेजे स्टडी जावपाक जाय की बाबा आपूण खंयचे एजीचो रोल करता, कितें करता हें कळपाक जाय. सो हांव तशें मागीर व्हेरी नेक्स्ट एका शोवाक ताणें सांगलेलें तें सगळें आत्मसात करून ते प्रमाणे हांवें रोल केलो. आनी ती एकांकिका मागीर वयता थंयसर फर्स्ट येवपाक लागली. आनी वयता थंयसर म्हाका बेस्ट एक्ट्रेस प्रायज, वयता थंयसर म्हणजे इतले ल्हान एजीर सुद्दां हांवें इतले जाणट्याचो रोल करून, आनी फर्स्ट टायम कशें न्हू की प्रायजां काडली भरपूर, म्हजें नांव जावपाक लागलें, पेपरांचेर नांवां येवंक लागलीं. आनी म्हाका उमेद जावपाक लागली, येस आय कॅन डू इट अशें जावपाक लागलें. पूण कितें ही आतां एकांकिका सोंपल्या नंतर मागीर कितें उरतलें न्हू, परत आसलें तशें कामाक वचपाचें. तें काम चालूच आसलें म्हजें, कामाक वयतालेंच हांव. आनी हेकाय बीन म्हणजे एकांकिकेक रिहर्सलीक आनी सकाळी कामाक वयता आनी सांजचे मागीर तुमी रिहर्सल करून हें जाल्लें न्हू, स्टार्ट जाल्लें न्हू तें कंपिटिशन. तेन्ना अशें न्हू की कमर्शियल अशें न्हू, कंपिटिशनाक वयतालें. ते चुकोवन केन्ना आसतालें न्हू, पण वयता थंय कंपिटिशनाक बेस्ट एक्ट्रेस म्हाका. मागीर उमेद येयलीशी, म्हणजे पेपरांचेर नांवां जावंक लागलीं, फोटोज येवंक लागले, उमेद जाली, आईकूय मातशें बरें दिसपाक लागलें. पूण ही जाली एकांकिकेची बाजू. आतां म्हाका जर एक्टींग करपाक जाय जाल्यार फुडें कितें कशें कितें. आनी म्हाका खूब उमेद आसली की हांव केन्ना तरी टीव्हीर दिसूंक जाय, म्हणजे सिरियलींनी येवपाक जाय. इवन हांव फिल्म्स पळयतालें, सिरियली पळयतालें, घरा कडेन येवन हांवें एक्ट करप, एकुलतेच एक कडेक रावप आनी हांवच बडबडटालें डायलॉग्स बीन अशें पिशे कशें अशें. सो ती धाकटी भयण म्हाका सदांच नोट करताली आनी ती विचारताली म्हाका तूं अशें कशें उलयता बीन म्हणून. तें जालें. तेज्या नंतर ती एकांकिका सातेरभाटान आसलेली आमच्या थंयसरूच. बरें सगळ्या आख्ख्या गांवान गोंयान आख्ख्या करून करून सातेरभाटान कंपिटिशन आसलें. थंय दिसता राजदीप येयल्लो पळोवपाक. आनी ते राजदीपान पळयलें आनी ताका म्हाजो एक्ट आवडलो. तो म्हाका मेळ्ळो येवन आमगेर आनी म्हाका सांगपाक लागलो, तुवें म्हणलेलो एक्टींग केली पळय न्हू, आपल्याक भरपूर आवडली, तेन्ना आमकां म्हणपाक लागलो नाटकान एक लेडीज जाय, तूं करपाक शकता. हांवें म्हटलें म्हाका म्हणलें आवड आसा, पूण तुका आईक विचारचें पडटलें परत, मेन थंयसर सगळें. बरें म्हणपाक लागलो तो येयलो, आईक सांगलें ताणें. आनी हांवेंनूय मातशी आईक कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो. आनी तेन्ना तें आसलेलें मराठी नाटक ऑल द बेस्ट. कोंकणी नाटक न्हू, मराठी नाटक. तेन्ना कला चेतना जावच नासली, संस्थाच नासली. सो मराठी नाटकाक ऑल द बेस्ट नाटकाक तेन्ना मिलन वांयगणकर म्हणून चली आसले, तेंच्या वांगडा रोल करताले. सो तेजो कितें तरी घरांतलो प्रॉब्लेम जाल्लो आनी ताका लागून हांकां जाय आसलेलें. तिसरे दिसा शो आसा, हो म्हाका सांगता 2 दिसांनी रिहर्सल करपाची, तिसरे दिसा आमकां शो आसा, तो करचो पडटलो. आनी ऑल द बेस्ट सारकिल्लें नाटक जेची स्क्रिप्ट ना, आनी हेंच्यांनी म्हाका लागून ती बावड्यांनी म्हाजे तितलेच पार्ट कितें आसा ते बरोवन काडल्या.
आपल्यापुणूच आणि बरोवन काडले तेजेरूय त्या नाटकान तशें कांयच ना. ते सगळे स्टेप्सांचेर जावं टाळयो दिवपाचेर अशे तरेचें नाटक तें. एक तुवें जागा हालोवंक जायना, त्याच जाग्यार त्याच टायमार पावपाकूच जाय अशे तरेचें नाटक. ऑल द बेस्ट. टोटल फार्स कॉमेडी सारकें भरपूर कॉमेडी नाटक. गेलें हांव तेंगेर, रिहर्सल्स केल्यो आनी 2 दिसां भितर कॅप्चर केलेय बीन हांवें ते. आनी तिसरे दिसा शो केलेय बीन. स्टार्ट केलें आमी नाटक करपाक आनी जवळ जवळ 35 शो केले त्या नाटकाचे. पयले कमर्शियल नाटक? पयले कमर्शियल नाटक. आनी 15 वर्सांच्या वयाचेर? 16-17 अशें आसतलें. म्हणजे टिनेजर आसलेलें हांव तेन्ना. आनी अशें हांवें केन्ना चिंतूच नासलेलें की हांव कमर्शियल नाटक करता म्हणून. त्या टायमार म्हाका कांय खबरूच ना. कमर्शियल नाटक म्हणजे कितें तें कांयच खबर ना. नाटक करपाचें आशिल्लें, थिएटर, एक्टिंग करपाची आसलेली मेन. आनी कित पर्यंत हांव करपाक शकता हेंय म्हाका पळोवपाक जाय आसलेलें. आनी हय तें जातालें म्हाजे कडेन की म्हाका फक्त कळपाक जाय आसलेलें की हांवें कितें करपाक जाय, खंयच्या एका कितले रिएक्ट जावपाक जाय, कितले जावपाक जायना. तशें सिरियली पळयतालें म्हाजे कडेन जाता काय हें अशें. हें हांव पळयतालें म्हाज्या भितरूच. हांव म्हणजे एक फिल्म पळयला गलगले गलगले, तो आपल्या आपुणूच उलयता भरत जाधव की गलगले गलगले तुमी चूक करता म्हणजे तशें हांव उलयतालें स्वता कडेन म्हाज्याच भितर त्या टायमार. आतां ना, त्या टायमार हांव उलयतालें म्हाज्या भितर. सो अशे तरेन म्हाजी जर्नी कमर्शियल स्टार्ट जालें. मागीर म्हण कोंकणी नाटकाची जी कला चेतना संस्था स्थापन जाली ती मागीर राजदीपाक हेमा नायक जी पुंडलीक नायकांची मिसेस आसा आमची वयनी, आमी वयनी म्हणटा तांकां, तिणेन राजदीपाक फुडें काडलो आनी राजदीपाक सांगलें की तूं कोंकणीन नाटकां कित्याक स्टार्ट करिना. बरोवपी म्हण दादा आसाच आनी बसोवपी म्हण श्रीधर बाई आसा, प्रकाश थळी आसा. अशें करून तेंच्यांनी ताका फुडें काडून मागीर कला चेतना स्टार्ट केली आनी मागीर कला चेतनानसून म्हाजी जर्नी कमर्शियल नाटकाच्यान स्टार्ट जाली. सो स्टार्टींग कशें आसलेलें, वयनीन आमगेर येवन म्हणजे हेमा नायक आमगेर येवन आईक कन्विन्स केली. म्हणजे तिका सांगली पयली की पळय तूं नाटकां भायर रातचे धाडिना म्हणटा. ही संस्था आसा ती हांगसरलीच आसा, गांवचीच आसा. सो गांवानूच रिहर्सल सांगात जातल्यो, ताका खंय वयपाची गरज ना. हांगसरल्यान फक्त 1-2 किलोमिटर सावय ताका देंवपाचें कामारसून येतना, रिहर्सल करपाची. मागीर राजदीप हाडून ताका घरा पायतलो. तूं तें टेन्शन घेवं नाका. राजदीपा कडेन स्कूटर आसली तेन्ना बजाज. सो त्या स्कुटरीन म्हाका पायतालो, व्हरूंकूय येवचें पडलें जाल्यार व्हरूंकूय येतालो. आनी सामको रिस्पेक्टेड म्हणजे इतले सारकें कॅर घेवप आसलेलें तेन्ना तेजें की ताका पयल्यारूच. आनी राजदीप खरेंच बरो भुरगो जो त्या टायमा वरसून म्हणजे यंग आसतनाच्यान सुद्दां तो अशें ना की बाबा चेडवां पळयली की मातशी मायंड डायवर्ट असोय ना. तो असो भुरगो आसलेलो त्या टायमार, म्हणजे एक जबाबदार मनीस आसलेलो की हेजी आपूण जर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या जाल्यार ती सारकी निभयतलो अशे तरेचो भुरगो आसलेलो. आनी ताणें तें केलेंय बीन. ताणें सारकें रिस्पेक्टान हाडून म्हाका पावप, हाडून व्हरप, अशें करून नाटकाची जर्नी स्टार्ट जाली. आनी आईक वयनीन सांगलें की ताका हाडून ते रातचे पायतले, परत हांगसरल्यान व्हरतले. ते खंय वयचे ना, जे भायर खंयसर गांवान वयता पळय ती वांगडा वयतली, वांगडा येतली. आनी त्या टायमार कला चेतना स्टार्ट जालें तेन्ना पिकअपीन आमी पिकअपीन वचप आनी हांव एकटें पडटलें म्हणून ताणें आपले भयणीक हाडप सद्दां वांगडा. ते माई ज्योती तेजें नांव. तेजी सारकी अशी ताका भाव भयण आनी कोण ना, पण ही जी चुलत भयण आसलेली ते सदांच तेच्या फाटल्यान आसताले. आनी तेच माई म्हाज्या वांगडा येताले जेन्ना नाटकां सुरू आसतना. एवरी शो ते वांगडा आसताले म्हाज्या वांगडा. म्हणजे एकटे उडोवना म्हाका तेन्ना त्या टायमार. म्हणजे ती जी स्टार्टींग जर्नी आसली थंय भिवपाचें म्हाका खरेंच गरज नासलेली, कारण वांगडा माई आसलेले, वांगडा ही सपोर्टीव टीमूय आसलेली. आय थिंक राजदीपान एज अ टीम सगळ्यांक सारकें सांबाळून दवरलेलें. रिस्पॉन्सिबिलिटी सारकी घेतलेली. म्हणजे हेज्या फाटल्यान वयनी आसा, वयनींचो हात चड आसा, कारण वयनीन ताका सारको शिकयल्लें की कशें कितें ग्रूप हँडल करप, कशें रावपाक जाय तुवें, कितले पर्यंत उलोवंक जाय आनी कितले पर्यंत उलोवंक जायना, कितें उलोवंक जाय कितें उलोवंक जायना, हें सगळें वयनी शिकयताली. म्हणजे तांचो हात सदां आसतालो तेज्या वयर. सो ताका लागून मागीर ताणें आमकांय तशी सांबाळ्ळी बरी. आनी
एका फुडें एक कलाकार आसले भितर तेज्या वांगडा, म्हणजे हेमंत कासार म्हण, रवींद्रबाई, मागीर बाप्पो, सगळीं आमी वांगडा आसतालीं आनी एक फॅमिली कशी, टीम म्हणीन आसतना फॅमिली म्हटल्यार जाता चड करून, कारण कला चेतना ही म्हाजी फॅमिलीच जाता. सो एका फॅमिलीनूच आसा कशें जाल्लें.